पावसाच्या उमळणी भरून काळजा आमची तुझे कयो बारून तुका हसून तुका वरून गायता एका ताळ्या वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो व एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. धरणीक भार आणि शिताक खार म्हणल्यार तुम्ही ऐकाला अर्थ कितें. खाता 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 न्हिदता उठता परतून खाता न्हिदता उठता वय मग दुसरें कांयच. शिताक खार धरणीक पूण आनी एकलो ताका जेवंकूच वेळ ना. हें करता तें करता हांगा धांवता तें धांवता हाका पावता ताका पावता सगळ्यांक पावता सगळ्यांच्या गरजांत पावता. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वावरता. तो कितें करता बरें आदारता की वायट आदारता. सगळ्यांक जाय जाल्लो न्ही तशें म्हणटा सगळ्यांक जाय जाल्लो थोडे फावटी कूट मागनाका आजा. उरी घेवपाक आरी माने गे तो बरो गी तसलो बरो गी बरो बरो न्ही तरी बरो म्हळ्यार कोण. बरो म्हळ्यार कोण. तर तुवें आनी हांवें आमी बरें जायचें जाल्यार कोणाक हांवें घट्ट तरीचे बेऱ्याक बेऱ्याक या बऱ्याक. जेजू बरो गवळी वय मू देव बरो म्हज्या देवा तूं सर तुजो देव बरो वय मू. तुजो देव बरो म्हणल्यार उपरांत बरो न्हय आसल्या देव न्हय आसल्या कित्याक धरतात तुमी. देव बरो देव संपूर्ण देव सारको आसा म्हूण कळिल्ल्या उपरांत कोण सारको ना कोण बरो ना कोण संपूर्ण न्हय ताका आमी कित्याक घट्ट धरसय. काल आमच्या बायेन हेलेन बायेन एक ल्हानशी साक्ष दिली. सुमार वर्सां पयलें तिणें एक रितीरेंत ह्या मिसावशेक शर्मा आयकलो खंय. त्या पाद्र्यापान म्हळें खंय सगळें आसल्या कडेन तुमी मागा न्ही थोडे थोडे इल्ले इल्लेशें दवरून बसल्या कडेन कित्याक तुमी मागतात म्हणली. कोणा कडेन सगळें आसा आनी कोणा कडेन इल्ले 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 आसा तें तुमकां कळीत आसा. देखून बरो जायचें जाल्यार कोण बरो ताका तुमी घट्ट धरा. तुमकां पवित्र जायचें जाल्यार कोण खरेंच पवित्र ताका तुमी घट्ट धरा. तुमकां आदार जाय तर कोण आतां तुका म्हाका आमकां मेळटा आदार ताका तुमी घट्ट धरा. तेन्ना हर एका रितीन तुमी संतुश्ट जातल्यात. देखून भाव भयणीनो देव बरो बऱ्या देवाची बरी भुरगीं जावंक आमी कशी बरी जर तर ह्या संवसाराक लाभून आमी बरेंपण आदारूंक सुकल्या तर देवा लागचें बक्षाने मागया आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागया. सकट सांगाता म्हणून कितलें बरें आदारूंक जाता करूंक जाता तें करूंक आमी कृपा मागया. केल्लें सर पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच संवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो.
संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुत सोम्या देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाता आमची काकूत तू बापाच्या तुझ्या गोस्तान आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया भोव बऱ्या सर्गीच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक बरें करूंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें वाट दाखयलाय तर ताच्या वाटेन चलोवंक आनी तेजे उतार कितें सांगता तेंच करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा तूं आमकां दी त्या वरवीं आमी बरें आदारून बऱ्या जाग्याक एक दिसा तुजे सवय आसूंक तूं आमकां तयार कर हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें इस्राएल तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र तुज्या काळजान तुज्या भावाचो द्वेश करिनाका तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी हे परी तूं ताका लागून अपराध वावूंचो नाय तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचे पारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका तुजो करताय तसो तुज्या पेलाचोय मोग कर हांव तो सर्वेस्पर देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा उतर तुझे बनिया उसवाट मोजा वाटे उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा उतर तुझे धनिया उजवाड मोजा वाटे उतर तुझे हांव ऐकता उतर तुझे हांव सत म्हणटा उतर तुझे हांव आयकता उतर तुझे हांव सत मानता कोरीत घरांचे पयलें पत्र वळ 16 तावन 23 पर्यंत तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेनात जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी कोणेय आपणाकच टोकोवचें नाका जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सय पवित्र पुस्तक असं म्हणटा बुदवंताक आपल्याच सिंत्र्यांनी तो सामटावन घालता आनी तेंचं पुस्तक परत्यान म्हणटा बुदवंताची चिंतना कितली पोकळ म्हूण सोमी बरो जाणा ह्या पासत मनशा पास विशयान कोणेय बडाय चिंची न्हय निजावन सकडी तुमचेंच पावल जावं आपोलो जावं केपास जावं संवसार जावं जिवीत जावं मोराण जावं
आतांचो वा फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच, पूण तुमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सौम्या तुसा सर्गी पापासो आयलोय दाखो मोक्तासो. सौम्या तुसा जिवितिंचो सर्वांक स्पिरितान भरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तो का सुनिया. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 ओळो 30 आणि 8 तावन 40 आणि 8 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 verses 38 to 48. दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगिल्लें तुमी आयकला. पण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्याक थपाड मारीत जाल्यार घुंवोन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बोळ करून 1 मैल चलोवंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलां वच. तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उश्णें दी म्हूण मागतल्याक फाटीं परती नाका. अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दूख दितल्या पासत मागा. तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात? तितलें सुंकाकारी करतात न्हय. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्ले परी जालें? हान बावडती लेगून तितलें करतात न्हय. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशी तुमी जैसर बरी. जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशी तुमी जैसर बरी. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या सोम्या जेजुताई, म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल मागण्याक आयिल्लो एक भाव तो उबे रावन मागताना ताणें ताच्या शेजारी भावा खातीर मागलें. तो भाव 12 वर्सां जावन पेंगटा सकला ताका बोळ नातलें, पण पेंगटा वयर तो बोलेकेंत आसलो आनी पोरुस 2 दिसां पयलें ताका ब्रेन हॅमरेज जावन तो आतां आस्पत्रेंत भरती जाला. त्या भावा खातीर ह्या भावान मागण्याक आयिल्ल्या भावान मागलें आनी उपरांत शिकोवणे वेळार ताका एक अवकाश दिलो. हांवें त्या भावा खातीर तुवें मागलें न्ही,
त्या भावाक तो मेळोंक गेल्लोय नेंगी, ताका देवाचे उतार दिवंक तुवें सबार पोटी पळयल्लें नेंगी, तर कितें जालें गी म्हणून विचारन ताका सवाल केल्ल्या वेळार ह्या भावान उबें रावन साक्ष दिली. आतां आस्पत्रेंत ब्रेन हॅमरेज जावन आसलो तो भाव सुमार 8 वर्सां पयलें खंयच्याय एका व्हडल्या बिल्डिंगाचें काम करतना, ह्या काम करयत आसतना कॉन्ट्रॅक्टर जावन तो कितें सांगून आसा फाटीं गेलो आनी दुसऱ्या म्हळ्यार तो सकला पडून त्या लिफ्टा खातीर कोंडुल्ल्या पोंडांत पडून पाटीचो कोणो मोडून पेंगता सकयल ताका बॉल नातल्लें. तशें तो त्याच परिस्थितींत सुमार 8 वर्सां आसलो खंय, पूण वचचो भाव पेंगता सकयल ताका बॉल ना जाल्यार तकलेंत एकदम हुशार आसलो खंय. इतलो हुशार की तो तशेंच 8 वर्सां थंय खाटीर आसल्या कडेन जायत्या भुरग्यांक तो ट्युशन दिवन आसलो खंय. जायत्या भुरग्यांक मॅथ्स आनी सायन्स कश्टांचे सब्जेक्ट तांकां शिकोवन आसलो खंय. असल्या भावाक ह्या मागण्या घेवच्या भावान जायते फावटी वचून ताका देवाचे उतार दिल्यार ह्या ताका ती देवाच्या उतरांची DVD व्हरून दिल्यार ताका आयकोंक नाका, ह्या देवा विशयान कोणी उलोवचें नाका, ह्या देवाचेर फातयेनीच ताका नातल्ली. देवाचे बिलकुल फातयेनी ताका नातल्ली. आनी 2 दिसां पयलें ताका ब्रेन हॅमरेज जावन आज तो कोमांत आसा आनी आस्पत्र्यांत आसा. जीव दाखलो कित्याक तुमकां दिता भाव भयणीन. जावंक पुरो पेंगटा सकयल बॉल ना, ताच्या पांयांक बॉल ना, ताका उठोंक जायना, चलोंक जायना म्हणून तो देवाचेर राग करनी शीन दवरन आसलो. पूण त्या वेळार देवान ताका बरी समजोनी जन्माय दिल्या म्हणलें. देवान ताका आनीकी त्या जानव्या वरवीं ताचें जिवीत सारूंक जाता म्हूण दाखयली वाट देवान ती दिल्या म्हणलें तो विसरलो. देखून देवा विशयान ताका आयकोंक नाका, उलोवंक नाका, कोणी सांगल्यार ताका राग येतालो खंय. आनी तसलो मनीस परतन आयल्यार तो ताका मेळनातलो खंय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकताले भाव भयणीनो, कोरिंथकारां बरोवन सांत पावल सांगता, आवस्वर 3 आनी ओळ 18 तावन ऐका. आवस्वर 3 आनी ओळ 18 तावन. तुम्ही कोणेय आपणाकच टकोवचे नाका. पळय न्ही देवाचे उतार कितें सांगता. तुम्ही कोणेच आपणाकच टकोवचे नाका. जर एकलो या संसाराच्या नियमा प्रमाणे आपण एक जाणार म्हूण चिंता, तर जावन बुद्धवन जावचे खातीर ताणे पिसो जावची गरज. देवाचे उतार कितें म्हणटा. संवसारी रितीन तूं जाणटो म्हूण चिंताय, तूं जाणा म्हूण चिंताय, तूं शिकला म्हूण चिंताय, तस जाल्यान कितें जावची गरज. तर जावन बुद्धवन जावचे खातीर ताणे पिसो जावची गरज. खरेंच तूं बुद्धवन म्हूण जावच्या खातीर तुवें पिसो जावची गरज म्हणटा देवाचे उतार. आनी मुखली वळायका, कित्याक ह्या संसाराची जणवाय देवावचेर एक पिशेपणूच सई. देखून हा संवसारान शिकलो मनीस देवातान पयस गेला. हा संवसारांत शिकोवन आसलो मनीस देवातान पयस गेला, पवित्रपणांतान पयस गेला, बऱ्या आदारचेतान पयस गेला, आनीकल्याक ताच्या गरजान पावच्या त्या बऱ्यापणांतान पयस गेला. भावा भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराची जन्वाय पिशेपण. शिकले हा तांच्याच कुटुंबाक, तांच्याच शिकणातल्या भावांक तांच्या गरजान पावनात. पूण कोण कांयच शिकोंक नात, कोणाक कांयच आर मरूं ना, ते हर एकले पेल्याच्या गरजान पावतात. तरी कोण बुद्धवंत. शिकलो बुद्धवंत की शिकणातलो बुद्धवंत. देवा मुखार पेल्याच्या गरजेक पावसोच जावन आसा बुद्धवंत. आमच्या म्हालगड्यांक पळया, तांणी आदारिल्लें बरेपण आतांचे शिकिल्ले कोणी आदारतात गी, आदारूंक शकतात गी म्हणून तुमकांच तुमी विचारा.
क्रिस्तांव मात्र न्ही अक्रिस्तांव जावं दी, आमच्या पुर्वजांक, आमच्या मालगड्यांक, आमच्या आज्यांक पणज्यांक आसलो तो संबंध शेजारच्या क्रिस्तांवा कडेन, शेजारच्या हिंदू भावां कडेन, शेजारच्या मुस्लिम भावां कडेन आनी कोणा कडेन आसलो तो बरो संबंध बरें म्हण आयच्या काळाच्या शिकिल्ल्यांक आसा गी म्हणलें तुम्ही विचारा. बदलाक शिकिल्ल्या मनशां तें राग, क्रोध, हगे, मोसर, जिद्द, पारीकपण, द्वेष वाडला आनी सडला. तेका तुमकां खरेंच बुद्धवंत जावंक वो एक अवकाश हांगा देवान दिला. हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां संवसाराचें शिकप आज खान उडयलां. ट्रिपल ग्रॅज्युएशन, ट्रिपल डिप्लोमा हांवें केल्यार खंयच्याच गरजेचें न्ही तें. पण आज जें कितें हांव करूंक शकता हर एक काम ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या ह्या देवाच्या उतरांच्या जाणव्या वरवीं. कितें म्हणटा देवाचे उतार 19वी वळींतल्यान मुखार ऐका. कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय, संसाराची जाणवाय देवा हुजेर एक पिशेपणूस सई पवित्र पुस्तकच म्हणटा. ऐका भाव भयणीनो, देवाचे उतार सांगता, पवित्र पुस्तक सांगता. कितें सांगता? बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांबाळून घालता. आपल्याच शिंत्र्यांनी देव सांबाळून घालता. बुद्धवंतांक 3 कडेन म्हणलें तुमी आयकोनांगी ऐकला मू म्हणल्यार सर्त कितें? बुद्धवंत म्हणटल्यांक देव ताच्याच बुद्धवंतकायेंत शिरकोवन घालता. आमच्या बुद्धवंतकायेन आमी कितलें बरें करूंक पळयता न्ही. निमाणे आमी पडटा पडनात, सगळें हॉकडावन. कित्याक ह्या संवसाराची बुद्धवंतकाय देवा मुखार एक पिशेपण. कोरिंथीयांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत 1:21 तावन ऐका. 1 Corinthians chapter 1 and verse 21 तावन ऐका. देवान आपल्या जाणवायेन ठरयलेल्या प्रमाणे, देवान ताच्या जाणवायेन ठरयलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची ओळख धरूंक सकाना जालो. शिकिल्ल्या मनशांक भक्त आसा गी, शिकिल्ल्या मनशांक भावार्थ आसा गी, शिकिल्ल्या मनशांक मागणी करची उर्बा आसा गी सारा. शिकिल्ल्या मनीस, शिकिल्ल्या तरणाटे चेडे चेडवां हात सोडूंक तांकां लज, दिमी घालूंक तांकां लज, मागण्यो करतना थोडो वेळ मागण्यो करूंक तांकां लज. आनी मुखार कितें जावंक आसा पळया. देवबिरान म्हणली ना, देव भक्त म्हणली ना, देवाची वळखूच ना. कित्याक शिंगा फुटल्यान तांकां. कितें वाचलें? देवान आपल्या जाणवायेन ठरयलेल्या देवान आपल्या जाणवायेन ठरयलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची ओळख धरूंक सकाना जालो. हांव सांगता तुमकां 33 वर्सां संसाराची जायती जाणवाय आपणायल्ली आमी हर एका रितीन. पण देवाची वळख म्हाका नातल्ली. खऱ्या निजा देवाक हांव वळखोंक ना 33 वर्सां पर्यंत. ताका म्हणजे ट्रिपल ग्रॅज्युएशन जाल्लें, ट्रिपल डिप्लोमा जाल्ली. संसार रितीन सर रितीन संसाराची जाणवाय आपणायल्ली, नांव आपणायल्लें. म्हणून देवाची वळख म्हाका नातली. सकट देव एकच म्हण चिंतालो, सगळ्यां सांगाता बसतालो, सगळ्यां सांगाता बसून ताकाय नामा साकाय नामान ताजे आराधनाचें आराधन करतालो. संसाराच्या जाणवाया वरवीं म्हाका देवाची वळख जावं ना भाव भयणी. देखून आज घट्ट धैर्यान सांगता, एक साक्ष जावन तुमच्या मुखार उबे रावन सांगता, ती जाणवाय तुका देवातान पयस करता. मात्र आनी कितें करता? देखून आमच्या संदेशाच्या पिशाये मुखांत, आमच्या ह्या संदेशाच्या पिसाया मुखांत देखून आज कळ्ळा नासतना 23 वर्सां दीस रात म्हणल्या बरी. आयतारा गेल्या सोमार मंगळार बुधवार थंय देवाचें उतर दिवन आयल्या, परतून नाळे काल देवाचें उतर, आज देवाचें उतर. कळ्ळा नासतना आमच्या ह्या संदेशाच्या पिसाये मारिपात सत मानतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली. सत मानतल्यांक तारण. बिलीव यू लिव, यू डाऊट यू आर आउट. सांगोन हांव आसा. सत मानतल्यांक तारण. बिलीव यू लिव, डाऊट यू आर आउट. सत मान तुका मेळटा मान, सन्मान. दुबाव
तुझ्यार पडटा दबाव आणि तुका गलता प्रभाव. सत म्हणतल्याक सत म्हणतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली. तारान जोडूंक देव खुशी व्हरता. देवाचे उस्तार सत म्हणतल्यांक तारान. देखून हांगा कितल्या जाणांनी येवन साक्ष दिवंक ना. आणि ती साक्ष टीव्हीचेर आयकल्या उपरांत आज भावा भयणीनो ती साक्ष आयकून कितल्या जाणांक जेजूची वाट उक्ती जाली. आनी तुमी जायतीं जाणां ती साक्ष आयकून हेरांक जालें बरें फोन आयकून तुमी हांगा आयल्यात आनी हेरांक तुमी येवंक आतां वाट जाल्यात. आणि कितले आशीर्वाद तुमकां राखून आसात पळया. जर तर तुम्ही देवाचे उतर सत मानतात तर म्हजे बरी 23 वर्सां कांय भियेन नासतना कावजे नासतना हालान नासतना ह्या खंयच्याच रितीन दरनीक शेवटान आसतना तुमी घट रावतात गिनांगी पळय 23 वर्सां. कित्याक हांव सत मानता देवाचें उतर. हांवें आपणायल्या दैवीक जन्माय आनी ह्या दैवीक जन्मान सगळीं कामां हांव करूंक शकता. सगळीं कामां खंयचेंय काम म्हाका तुमी दी हांव करून दाखयता. संवसारच्या जन्मान न्ही. देखून म्हज्यात तुकट मात म्हज्यात भावाच्या भुरग्यांक भयणीच्या भुरग्यांक हांवें चॅलेंज केलां. तुमी व्हडल्या व्हडल्यान शिकल्यात एक कॉफी करून दिवंक तुमकां कळना. तुमी व्हडल्या व्हडल्यान शिकल्यात एक सारोंक आनी तुमकां झाडूंक कळना. तुमी व्हडल्या व्हडल्यान शिकल्यात सकाळीं बेगी उठोन तुमी एक ग्लास उदक काण पिवंक शकनात. संसार रितीन कांयच गरज ना. देवाच्या उतरा वरवीं हर एक काम आमी करूंक शकता. हर एक काम संसारचें खंयचें काम तुमी दिया. झाडचें पुसचें आनी घालें उस्तुचें कोणचें माथ्यार दवरून वोवचें खंयचेंय दिया. तें कांय व्हडलें काम न्ही कोणेंय करीत. पूण शिकल्लीं करिनात तांकां करूंक तांचो अंकार सोडिना. पूण ही जानवाय जोडलेले करतात. कित्याक तशें केल्ल्यांक भलायकी चालाकी आनी चुरुकाय वाडटा आनी सडटा. तरणाटपण उरता आनी बाळटा. मात्र न्ही ते सदां काळ चुरुकायेन ते जियेतात. देखूनच भाव भयणीनो मुखार आयका मुखार आयका. वय जुदेव खुणा मागतात. जुदेवांक खुणा जाय. ग्रेक जणवाय सोदतात. आनी कोण ग्रीक आसले जनवाय जोडटात. पूण आमी कुरसायलेल्या क्रिस्तांक परगडता. सबार जाणां खुणा जाय. देखून देखल्या भावा विचारल्या न्ही फादर जेरीन हात तकलेर हात दवरल्या कोणी हांगा पडतात गी. फादर जेरीन कोणाच्या तकलेर हात दवरतना कोणी हांगा पडतात गी म्हूण विचारल्याक त्या भावान सारकी जाप दिली. थंय आयिल्ले कोणी पडानात. फादर जेरीच्या रितीरेक आयिल्ले पडुल्ले सगळे उठतात म्हूण आलो तो. फादर जेरीच्या रितीरेन येवन कोणी पडानात. फादर जेरीच्या रिट्रीटेक आयिल्ले सकट पडुल्ले उठतात. पातकांत पडुल्ले उठतात. दनीक शेवटाल्ले उठतात. काळोखान सांपडले उठतात. दुस्माच्या हातांत पडुल्ले उठतात आनी दैरादीक जातात आनी जियेतात. जुदेव खुणा मागतात. ग्रेक जाणवाय सोदतात. पूण आमी कुरसायलेल्या क्रिस्ताक परगडता. कुरसायलेल्या क्रिस्ताक परगडता. पळया न्ही जेजूक परगडता. जिवीत दिवच्या जीवदातारा परगडता. सगळें साध्य म्हणून करून दाखयल्या त्या रचणाराक आमी परगडता. आतां फाटीं वचून दुसऱ्या वाचपाक कोरिंथांना बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 3 आनी ओळ मुखार वास 21व्या ओळींत. या पासून मनशा विशयांत कोणेय बडाय चिंची नाही. देखून भावा भयणीनो मनशा विशयांत बाडाय उलयनाकात. तुज्या आनी कोण्या विशयांत शिकिल्ल्या विशयांत बाडाय उलयनाकात. आज शिकल्ली आज कितें जाल्यार म्हणून तुमकां कळीत आसा न्ही. तांची खुशी करून आसात. आवय बापायक ती काबूल जायनात. आवय बापायचे न्ही आयकनात. तांचे तो वांटो धरनासात. तांची योजना घालनासात. तांकां जाय जाल्लीं कामां करनासात. कोणाची बाडाय उलयनाकात. देखून आज शिकिल्ल्यांक बरी सैरीक मेळना. ह्या शिकिल्ल्यांक बऱ्या शेगुणांची सैरीक मेळना. कितले दाखले जायचे तुमकां. ते शिकता नंतर काजा जावच्या पयल्यान सुमार जाणां कडेन ताची चंगाय जाल्या म्हणून आनीक सांगता. आज देव बिरांतीच्या मात्र भाव भयणीनो शेगुणाची देवान विसलेली
देवान ताकाच म्हणून प्रत्येक जण दवरलेली. कालच एक भाव म्हाका फोन करता दुबयताना म्हणटा, ना फादर म्हाका देवाचो मोग करतल्या, म्हाका देवान प्रत्येक तरेन मिसलेली तर देव दिता, देवाक भिवून चलतली, देवाचो मोग करतलीच म्हाका देव खंडीत दिता. म्हणलं म्हाका बरोबर आसा, म्हाकाय दिता, म्हज्या भावाक दिता, कित्याक आमच्या सगळ्यांक कुटामूच खऱ्या निजा देवा वळखून आमी जीवन आसा. म्हज्या बहिणीक ताणें बऱ्यांतलो बरो दिलो म्हाका आनी म्हज्या धाकट्या भावाकी देवान विसलेली तो खंडीत दितलो. दुबळी जाल्या वण्णी, शिकानातल्यारी वण्णी, देव बेरांतीन भरलेली आमकां देव खंडीत फाव करतलो म्हणालो. काल एकलो भाऊ. देखीन आमचे पूर्वज संवसारी रितीन सैरीक्यो सोदिनातले. शिकलागी, आस्तासागी, बदीकासागी, या बांदलें घर आसागी, खानगेले कार आसागी, या खुद्द बिझनेस आसागी कोणीय चिंतूंक ना. आमच्या पूर्वजांनी सोदिल्लें कोणाक? आमच्या पूर्वजांनी सोदिल्लें कोणाक? माय म्हणटा ती शेगुणाची सून, माय म्हणटा बरे तिचे गुण, वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, आता येता म्हण शेगुणाची सून. हे पयल्यांचे कंतार. आता तुमी आसतात कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें, आता शेगुणाची ना, शेणांची मात्र. कित्याक म्हळ्यार संवसाराची जानवाय तुमकां पिशे करता. संवसाराची जानवाय देवा आमकां पिशे पोवन आनी देखून कोणें भाड्या उलोवची नाका म्हणटा देवाचे उतर. संवसाराची भाड्या उलय नाकात, तुज्या बिझनसाची भाड्या उलय नाकात, तुवें कितलें कमयलां म्हणलें उलय नाकात. बदला कितें उलयचें? वास मुखार. नीज जावन सकडी तुमचेंच, पावल जावं, अपोल्लो जावं, केपस जावं, संसार जावं, जिवीत जावं, हे सगळें संवसारा संबंदलें. तो मुजो, वो मुजो, हे मुजे, ते मुजे, सगळें संवसाराचें. ते संवसारांत उरतलें. पूण तुमी क्रिस्ताची, हे गरजेचें. कोण हांगा क्रिस्ताची ती सदां काळ क्रिस्ताची जावन उरतली. कोण हांगा संवसाराची ती संवसारांतच उरतली. म्हळ्यार संवसारांतच तांचें काबार जातलें. देखून तुमची दिश्ट सरकार दवरा. काली आमी शिकोवणें सांगलें, मेले इरुदु नम्म मने, इल्ली इरुदु सुಮ್ಮನೆ. मेले इरुदु नम्म मने, इल्ली इरुदु सुಮ್ಮನೆ. भाड्याक आसल्यार घर सोडून वचूंक आसा, खुद्द घरांत रावल्यार तुका घर सांडून वचूंक आसा. वय मू यात्रिकामी सरू जावन आसा, बसयल्या गावाक पयन करता, तुझ्या आदारार पातयेता तुझी ससा. देखून ही जानवाय जोडूंक या पवित्र पुस्तकांतली जानवाय आपणूक येया भाव भयणीनो. बुकेन येया, तानेवन येया. देवाची खुशी कोण करूंक सोदतात. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आवसवर 5 आनी वळ 9. माथेवाच्या वांजेलांत आवसवर 5 आनी वळ 9. देवाची खुशी कोण करूंक सोदतात. या कोण बुकेतात या तान येतात. ऐका समाधान हाडूंक वावरतात. ताच्या पयलें नितळ मनाची कितली बागी. सोवी वळ. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली बागी. मॅथ्यू 5:6. देवाची खुशी करूंक बुकेतात, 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 बुक बुक बुकेतात आनी तान येतात, आनी थान येतात ती कितली बागी. ती कितली भागी. ती ददोशी जातली. कोण दादोशी जातली? शिकलिंगी नाही. कोण दादोशी जातले? बरे पयशे आसलिंगी नाही. कोण दादोशी जातले? पोटभर खावंक जेवंक आसलिंगी नाही. कोण दादोशी जातले? दिसा 10 फावटी ड्रेस चेंज करतलिंगी? सांगा कोण दादोशी जातली? देवाची खुशी करूंक कोण बुकेतात, देवाची खुशी करता आनी तान येतात ती कितली बागी. ती ददोशी जातली. दादोशी जातली. 23 वर्सांत हांव दादोशी आसा. 23 वर्सांत हांव दादोशी आसा. तुम्ही चिंते ना बरें खावन पियोन बरें माता मारना म्हणून न्ही. खंयचीच कशाल्याची आशा आवडणी ना बी नाकात. तुम्ही चिंतूंक पुरो. हाका ती आशा ही आशा एकूच आशा आसा म्हाका. एकूच ती आशा, एकूच ती आशा.
म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच ती आशा, एकच ती आशा, एकच ती आशा. म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच ती आशा. दादोशी खंय गेल्यार दादोशी, हांगाय दादोशी, थंय दादोशी, खंय गेल्यार दादोशी, जेवंक आसल्यार दादोशी, नासल्यार दादोशी. आं कोणी येवन मेळल्यार दादोशी, मेळनासल्यार दादोशी. कोणी तांच्या स्वंत मन हाण दिल्यार दादोशी, दिनासल्यार दादोशी. भिये नाकात. पण तुमकां आसात दोशी. तुमी दादोशी न्ही, तुमकां आसात दोशी. कशें ताका आसात मोशी, तशें तुमकां आसात दोशी. कित्याक? कित्याक? हांव क्रिस्तासो न्ही, हांव पावलुसो, हांव जेरिसो, हांव हेरिसो, हांव ताचो डल्पिसो, हांव ताचो कोणाचो मायकलासो, हांव कोणाचो अनिलासो, हांव कोणाचो अब्बूसो, हांव कोणाचो. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? कितें वाचलें? पाऊल जावं, पावलो जावं, आपोल्लो जावं, केपास जावं, केपास जावं, संसार जावं, ओ संसार जावं, जिवीत जावं, जिवीत जावं, मरण जावं, तुझे मरण जावं, आतांचो वा फुडलो काळ आतांचो काळ जावं या फुडलो काळ जावं, हे सगळें तुमचेंच. हे सगळे संसाराचे तुमचे तुमचे. हे तुमचे म्हळ्यार आमी केल्लें, आमी बांदून दवरली बुती. आमच्यो पोटल्यो पोटल्यो घरां घाणें उमकाळटात पळय पोटल्यो, आमच्यो पोटल्यो. आनी बावटांच्या घरांनी नुसत्यो पोटल्यो उमकाळटात, पूण आमच्या थोड्यांच्या उमकाळून खंय गेल्ल्यो आनी दवरल्यात भोवच्यो उमकाळटात. ह्यो आमच्यो पोटल्यो. पूण तुमी क्रिस्ताची पूण कितें गरजेचें? आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो हो मात्र संबंध गरजेचो. हांव क्रिस्ताचो आनी क्रिस्त देवाचो हे मात्र उरता, सदां काळ उरता. हो संबंध मात्र सदां काळ बाळटा भाव भयणीन. देखून तुमकां आनी एक ल्हानसो दाखलो दिता. कालच्या दिसा आमच्या भावा विजयान देवाच्या उतार दिताना एक बरोसो एक दाखलो दिलो. भायल्या गांवांत खंय एकलो भाव हॉटेलांत गेलो, तो आनी ताची बायल, आनी ताका जाय तितलें खावन जेवण मागीर बील दिता पळयतना ताजी पर्स ना. कोणी घेवन मारल्या. मस्त बील जालां पूण बील दिवंक पयशे नात. ताची पर्स कोणी मारल्या म्हूण कळटस त्या हॉटेलाच्या मालका लागीं ताणें वचून सांगलें, आळे बाबा पर्स घेवनूच आयिल्लो, पूण हांगा पावतना पर्स म्हज्या बोल्सांत आसा म्हणून तूं पसून आमी पळय कान घेवन जेवले, हांव केलें, इतलें बील जालां, पूण आतां फारीक करूंक म्हजे कडेन पयशे नात. पूण हांव खंडीत म्हज्या गांवाक पाटी वचून हें तुजें बील सगळें हांव दितलो. त्या हॉटेलाच्या येजमान्याक काका पळयतना वो सत्ती मनीस म्हूण कळ्ळें. सतसाची पर्स भायर पडल्या म्हूण कळ्ळें. ताका म्हणलें की जायत जायत तें तूं कितें करताय म्हणल्याक तांणी सारल्याक ताणें हांव खावाना बरयता, हांव लेखाना बरयता, हांव म्हळ्यार बूक बरयता म्हूण सांगलें. जायत तर तुज्या गांवाक वचून तूं मागीर हे कितें पयशे फारीक करूंक आसा ते धाड म्हणून ताका धाडलें. ताणें गांवा वचून पयशे धाडले मात्र न्ही. गांवाक गेल्ल्या उपरांत ह्या बऱ्या मनशा विशीं ताणें एक बूक बरयलो. तो बूक सगळ्या संवसारार वाचून वाचून ते मॅक्स कॅफे म्हणल्यार त्या हॉटेलाच्या मालकाक लोक सोदून आयलो मात्र खंय लाखांचे बिझनेस ताका जालें. आजून पर्यंत ह्या दिसा पर्यंत त्या गांवांत, त्या भायल्या गांवांत मॅक्स कॅफे म्हणलें इतलें फेमस जालां की, इतलें फेमस जालां की लोक हारी हारीनी येवन त्या रेस्टॉरंट या हॉटेलांत येवन खावन जेवन वता. ह्या भावान केल्लें एक बरेंपण, तें बरेंपण त्या भावान आपल्या बुकांत छापलें आनी तो बूक हर एकल्याच्या हातान मेळ्ळो. ह्या भावान केल्लें सगळें बरेंपण सगळ्या संवसाराक आनी बऱ्या मनशा लागीं लोक हारी हारीनी येता. पळया दाखलो एक बरी करणी. आमी वचता लुकाच्या वांजेलान आवास्वर 10 वोळ 20 आनी 9 तो 30 आनी 7 पर्यंत बऱ्या सामार्य घराची ओपार ऐका. पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर. लूक 10:37 to 29 to 37.
पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? म्हजो पेलो कोण? म्हजो शेजारी कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगे लागलो, पळया जेजू एक ओपार सांगता, एक बरी ओपार, बऱ्या समार्यकाराची ओपार दिता. कितें ती? एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देवून वेताना, एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक चलोन वता आसतना सोराच्या हातांत सांपडलो. सोराच्या हातान तो सांपडलो. तांणी ताचे सगळे नागयले, ताचे सगळे सोरले, लुटले, नागयले, ताका मान गाय केले, ताका मारले आनी ताका घाई करून रस्त्यार उडयलो आनी अर्ध जीव करून ताका सोन गेले. सोन गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देवून येतालो. एक याजक तेने वेतालो. हाका पळोवन कितें करता? ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगल्यान चलतच रावलो. ह्या दिसान जाता न्ही, कोणी एकलो रस्त्यार धडबडता जाल्यार एक्सिडेंटान पडोसो काल करतात, व्हिडिओ काडटात आनी व्हॉट्सॅपार घालतात न्ही. कोणी ताका पळोवंक की उखलूंक की ताका एक ते उदक दिवंक वचना न्ही. ह्या जाकान ताका पळयलें आनी तो ताज्या वाटेन चलतच रावलो. आनी एकलो तेच परी एक लेवीत थंय पावलो. एक लेवीत तेणे आयलो, पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगल्यान चल्लो. आनी एका बगल्यान चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतालो एक समार्यागर. लेवी शास्त्री, लेवी म्हळ्यार कोत्ता न्ही, शास्त्री शिकिल्लो. ताका पळयता आनी ताका तशें सोडून त्या वाटेन येता. पूण एकलो अन्य जातीचो समार्यागार ताचे सरशीन पावलो. ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. ताका पळोवन सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन ओतून ताज्या घायांक, ह्या पांयांक तेल ओतलें आनी वायन ओतलो. ताणे ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जनावराचेर बसोवन गाडवाचेर घालून ताका एक छत्राक व्हरून गेलो. लागशिल्ले एका सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. ताजी जतन केली. आता दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हणलें, हाची जतन घे आनी कितें सडी तूं करसिताय ते पाटी येताना हांव तुका फारीक करता. ह्या तेगा भितर सोराच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. कोण पेलो? कोण ताज्या गरजांक पावलो तोच पेलो. बऱ्या समार्यागाराची ओपार म्हणटात. बरो समार्यागार. सकट समार्यागार बरें म्हणनात, पूण वो बरो. तशेंच बरे क्रिस्तांव म्हणयात. सकट क्रिस्तांव बरे की आजकाल म्हणटात न्ही की आजकाल न्यूज पळयतना सकट टेररिस्ट न्ही, पूण ते थोडे टेररिस्ट वय मू तशें म्हणटात न्ही की. देखून भावां भयणीनो, त्या सगळ्या कुळाक त्या मनशा कुळाक ह्या कुळयेक त्या वर्गाक त्या जातीक आमी कांय बरें म्हणूंक जायना. जात बरी न्ही, खंयची कुळी बरी न्ही, खंयचोय वर्ग बरो न्ही, खंयचोय धर्मय बरो न्ही. खंयच्याय धर्माचो तो जावं दी, खंयच्याय जातीचो तो जावं दी, कोण देवाक मानता तें करता तो देवाक मात्र बरो. देखून आमी क्रिस्तांव सर्गाक वता म्हळ्यार हांव पातयेना. कोण क्रिस्ताक मानून घेवन क्रिस्तांव बरी बरें आदरतात खंडीत जावन. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो 2000 इसव्यांत म्हाका दुबय रेतीत दिवंक व्हेल्ल्या वेळार. थंय ते 5 दिसांची रेतीत दिवन मागीर आसलो हांव एक म्हयनोभर दुसऱ्या कॅरिझमॅटीक ग्रुपांक रेतीत दिवन आसलो. युकरिस्ट मिनिस्टरांक रेतीत दिवन आसलो. आनी एपडी 90s युकरिस्ट मिनिस्टर सगळ्यो दिसाची रेतीर आसली. एकल्यान म्हाका सवाल केल्लें, क्रिस्तांव न्ही जाल्यार सर्गाक येतात की? हांवें सांगलें, स्वामी हें सवाल म्हाका न्ही तुका. ताका हांवें सांगलें, वय जेजून सांगलां हांवच वाट म्हळां. कोण म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोण सर्गा वचना म्हळां. तर क्रिस्तांव जाल्या शिवाय सर्गा वचनात की? परतून ताणें सवाल केलें. हांवें विचारलें जेजू गाडी तो विचारता क्रिस्तांवच जायचे की सर्गा वचूंक? ना, हांव जावं वाट, ज्या वाटेन हांव सरलां, जी वाट हांव सरलां, जें जिवीत हांव जियेलां त्या वाटेन त्या जिविता बरी कोण जियेता. हांवें बरें आदारून जावन जियेलो एक मनीस जावन हांवें केल्लें बरेंपण कोण करता ह्या संवसारांत. खंयच्याय जातीचो जावं दी, धर्माचो जावं दी, खंयच्याय राष्ट्राचो जावं दी, राज्याचो जावं दी, खंयच्याय कुळयेचो जावं दी, तो सर्गा पावता. देखून हांवें तुमकां सांगलां, जायते फावटी सांगलां, आतां हांवें सांगता आल्तारीर जावन, तुजी बॅप्टिजम सर्टिफिकेट तुका सर्गाक व्हरिना. तुज्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गीचो बाप तुका मातेवाच्या मांदेलांत 25 वर्स साळी सांगतात
या तुम्ही विसरू काढल्यानो बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमका वर्त्या संतोषान अदीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. कोणाक ऐका तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो राय तांकां जाप दितलो आनी म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता सतत तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक केलें ते म्हाकाच तुमी केलें. देखून भावा भयणी हांव तुमकां सांगता दर म्हणे तुका व्हरता सरकार तुजी जात तुका सरकार वरिना ह्या दुसऱ्यांची कितली मागणी तुका सरकार वरिनात तुवें केल्लें बरें मात्र तुका सरकाराक व्हरता. आमचें समळ्ळें कांय ना देखून आमकां स्वामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सर्वांक आसा जागो देवाच्या घरा वेग्गी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमीची येवंक आसा देवाच्या घरा. तुजें बरें पण मात्र तुका सरकाक व्हरता. देखून बरें करूंक शिका म्हणटा देवाचे अवतार. वायट करिनाकात आनी जायत्यांक बरें करूंक नाका जाल्यार दुसऱ्यांक वायट करिनाकात. बरें करूं नाका वायट करिनाका बरें उलोवंक नाका वायट उलयनाकात. काल भाव विजयन बरेच थोडे धकले दिल्ले देवाचे उतर दितना. डोंट लाफ एट अदर्स लाफ विथ अदर्स. हेरांक पळोवन हांसा नाकात हेरांक सांगाता घेवन हांसा. समजता गे हेरांक पळोवन हांसचें म्हळ्यार हेरांक पळोवन हांसचें म्हळ्यार तांकां हल्क नासचें मू हेरांक सांगाता दोशी जावन हांसचें म्हळ्यार खुशाल बरी जावचें. देखून भाव भयणीनो आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत वाचू 18 आनी 18 लूक 18 and verse 18. एकलो शास्त्री येता जेजू सरशी आनी जेजूक उलो मारता आनी म्हणटा कितें म्हणटा आयका. एक फावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हळें बऱ्या मेस्त्री सकट मेस्त्री बरें न्हय पूण जेजूक ताणें कितें म्हळें बऱ्या मेस्त्री ऐका सोमा ऐका सकट क्रिस्तांव बरे क्रिस्तांव न्हय सकट कोडयाळगार बरे कोडयाळगार न्हय सकट गोंयकार बरे गोंयकार सकट फारिजेव बरो फारिजेव सकट समार्यागारी बरे समार्यागार. समजता गे ते खंयचीच जात तुका बरो या बरी करिना खंयचो धर्म तुका बरो या बरी करिना खंयचो जागो तुका बरो या बरी करिना. काल एकली बहीण म्हाका म्हणटा हांव इस्रायल वचून येता फादर वचून ये पूण तूं वचून तूं बरी जावन येता म्हणून वचनाका म्हळें हांवें. डावट ना सांगतात थंय गेल्ली कांय बरी जाल्यात कितें आसलें तें बरी जावनात खंय थंय आसलें पण अंगाचे देवाचे उतर राखून रावतात ते केदाळ येता आयको मेळटा म्हणून इस्रायलांतली कितलीं जाणां देखून इस्रायल वचून कोणी बरी जायनात. बऱ्या मेस्त्री कितें म्हळें बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडोवंक आमी कितें करीत पळय न्ही तो शास्त्री जेजूक कितें म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटा कित्याक ताणें पळयलां सकट मेस्त्री बरें न्हय हो एकलो मेस्त्री बरो. देखून बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडी जाल्यार तुका कळीत तर आसा कित्याक म्हळ्यार तुवें बरें केलां तूं बरेंच करताय तूं बरेंच आदारताय देखून तुका तो विचारता तुवें सांगलें मात्र हांव सत मानता कित्याक तुवें बरेंच केलां कोणाक वायट देखून जेजू सरशी येता तो शास्त्री आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री. देखून बरें आदारूंक जाय जाल्यार बऱ्या सोसांगात सोदा बेऱ्या सोसांगात सोद दिनाकात.
तुका ह्या म्हाका आमकां बरें आदारूंक जाय देखून तूं इंग्लिशांत एक ल्हानशें सांगणी आसा, टेल मी युअर फ्रेंड्स, टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स अँड आय विल टेल यू हू यू आर. तुझे इश्ट कोण म्हणून तूं सांग आणि तू कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून. तुझे इश्ट सगळे लुटकार जाल्यार तूं कोण? तुझे सगळे इश्ट सोरूच जाल्यार तूं कोण तांचे सांगत आसलो? तुझे सगळे इश्ट अन्नाडी जाल्यार तांचे सांगत तूं येताय वेताय भोंवताय खाताय जेवताय रावताय तूं कोण? समजता की? देखूनच बरें मेस्त्री सासणीक जिवी जोडूंक हांवें कितें गरजे? जेजू कडेन विचारता तो, जेजू कडेन विचारता, बरें आदारतल्या कडेन विचारता. आमी कोणा विचारता? आमी कोणा वचून मेळटा? कोणाची सलाह घेता? बरें आदारतल्यांची? देखूनच मालगड्यान सांगला बरें केल्या, बरें खाताले ना जाल्यार तुमी जाणात कितें खाताल्यात म्हणून. तें सांगलां कित्याक म्हळ्यार बरें केल्ल्यांक सोसूंक कश्ट मेळ्ळ्यार देव वायट जावंक सोडिना, भियेनाकात. देखूनच सातान देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां कितें उलो दिता आयच्या पयल्या वाचपांत, तुमचें मन देवाचें मन जावं दे, तुमचें जिवीत देवा सारकें जावं दे, तुमचें काळीज पवित्र जावं दे. देव कितें सांगता तें करून खुशी वरा. देखूनच ऐका लेवी शास्त्र अवसर 19 वळी 1 आनी 2. सरस्परान मैजेक म्हळें, सरस्परान मैजेक म्हळें, इस्रायलिताचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग. ऐका, सगळ्या संवसाराक सांग म्हणून म्हज्या भुरग्यांक सांगा, हांवें विसलेल्यांक सांग. मैजेक सांगता देव सगळ्यांक थंय इजिप्तकारांक सांग म्हणून आनी त्या काळाच्या दुसऱ्या कालितकारांक आनी कोणाक दुसऱ्यांक सांगू ना. म्हज्या लोकांक सांग, म्हज्या परजेक सांग, इस्रायलितांक सांग. कितें सांग? पवित्र जाया. तुमी म्हजी परजा, तुमी विंचून काडलेली परजा पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. इतलेंच. तुमी देवाचे परजा जायचे जाल्यार हांवें तुमकां सांगलां आपल्या परजेक तो सोडयतलो, न्हय सगळ्यांकी, न्हय सगळ्यांकी. हो अधिकार कोणें दिला म्हूण तुमी विचारल्यार हांव तुमकां सांगता देवाचें उतरकांड. माथ्या वाचवांजेला वाचवर 1:21 मॅथ्यू 1:21. तो आपले परजेक सोडयतलो पातकांतली, सगळ्यांकी न्हय, ताची परजा जाल्ल्यांक मात्र तो सोडयतलो. ऐका, ती एक पुताक प्रसूत जातली, ती अंकुरसली एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक, कित्याक तो आपले परजेक, कित्याक तो आपले परजेक, आपले परजेक, सगळ्यांच्या परजेक न्हय, दुसऱ्यांच्या परजेक तो सोडयना. तुझ्या गोरवांक तुवें बांदून गेले तुवें मात सोडोवचें, दुसऱ्यांची गोरवां बांदून गेले तूं सोडयताय? सांगा. तुझ्या पेट्याक तुवें बांदून गेला तूं सोडयताय, दुसऱ्यांच्या पेट्याक बांदून गेले तूं सोडयताय? समजा ना. हांवें चिंततालो क्रिस्तांव म्हणल्यार अक्षर सकट गेले वयर म्हणून, आज कळटा सगळ्यांक वचोंक ना. आपले परजेक, तिच्या पातकांतली सोडयतलो, तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आता फाटीं वच, म्हज्या परजेक सांगा जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाया पवित्र. वच पयल्या वचपाक. इस्रायलिता कडेन सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, इस्रायलितां कडेन अशें सांग, तांकां अशें सांग, तांचे कडेन उलोवन तांकां सांग पवित्र जाया, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देखून आमी देवाची परजा जाल्यार मात्र भावां भयणीनो आमी कितें जावंक आसा? देवा बरी पवित्र जावंक आसा जाल्यार मात्र आमी ताची, नाजाल्यार आमी आमच्या मांवाची. सांगू ना, व्हडलो सांगू ना. जुवां समाजाला आवस्वर 8:40-4. सैतानाची पिळगी तुमी म्हणालो जेजू वय म्हणू नये. जुवां समाजाला आवस्वर 8:40-4. सैतानाची पिळगी तुमी तुमच्या बापाच्या अपेक्षे प्रमाणे करतात. अंग आम्ही देवाची भुरगीं जाल्यार कोणाच्या अपेक्षे प्रमाणे करीचे? सांगा. आम्ही देवाची भुरगीं जाल्यार कोणाच्या अपेक्षे प्रमाणे आम्ही करीचे? देवाच्या अपेक्षे प्रमाणे. आणि देव कितें म्हणटा? पवित्र जाया जसो तुमचो बाप पवित्र. आमच्या बापा सारकींच्या तुझे नाव पवित्र.
तूच पवित्र. देखून आमी गायता महात्मे देवदूती गायतात पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नांव सदैव जाव आताणी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जाव आताणी सर्वदा. कोण गायता पवित्र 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 म्हणून? कोण गायता? दुतांचो दाळबार आंजांचो दाळबार आंजांचो नोकर निरंतर गायता. कितें म्हणून? देव पवित्र. देखून देवाची भुरगीं आमी जायचं जाल्यार आमी जायचंय पवित्र. पेद्रूचे पहिले पत्रावस्वरी 1:15. पेद्रूचे पहिले पत्रावस्वरी 1:15. 1 Peter chapter 1:15. कितें म्हणटा देवाचे उतर? बगार तुमकां आपणे दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तसे तुम्ही सर तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया. देखून देवाची भुरग्यांक आपणे दिला देवान ताजे बरी जावंक. देव साचे भुरगीं जावं दी ताज्या हाजे बरी मावा बरी आमकां कितें पडोवंक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आपणे दिलां तर आमकां आपयलां कितें जावंक? भाग्यवंत जाया. भाग्यवंत जावंक. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुम्ही भाग्यवंत जायजे. तितलेंच. कुंगडाच्या पिलां आनी दुकराची पिलां जाल्यार कशीं सांगा? हे दुकराचे पिले कुंगडाची पिलां जातात गे. दुकराचे पिले दुकर सोय मू, कुंगडाची पिलां कुंगाड सोय मू. ती देवाची भुरगीं. तशें जावंक देव आपणे दिता. जसो तुमचो बाप भाग्यवंत तुम्ही जायचे भाग्यवंत म्हणून. आणि भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार कितें? आयच्या पहिल्या वाचपांत 19:17 आणि 18 सांगता. भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार कितें? 17 आणि 18. लेविटिकस चॅप्टर 19:17. तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेष करी नाका. कोणाचो द्वेष नाका भावा भयणीन. कांटाळटाय तर पाताक कांटाळ. कितें कांटाळटाय जाल्यार कितें कांटाळ? म्हणटा न्ही देवा दाया काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या. बापय म्हणून आडवोर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडना. ये जेजू हांव काकुळूत मागता दितलोय म्हूण हांव पात येता. सर म्हजी पात हांव कांटाळटा. तर द्वेषचे पाताक वय मू कांटाळाचे. द्वेष आमी, राग आमी, मोसोर आमी, हगे आमी, फारीकपण आमी सांगा, स्वार्थ आमी कांटाळाचे. कांटाळचें म्हळ्यार कालें लग्गे तांगे पयस वता. सांगा न्ही कितें कुसलां घंटा कांटाळतात म्हणटात लग्गे येतात की पयस वतात? बरें गो तसा तुमकां. कांटाळचें म्हळ्यार पयस वेचें. कांटाळचें म्हळ्यार कितें? देवाक मानवाना मेसवाना थंय तावन त्या जाग्यार तावन या तांचे तावन पयस वेचें. हांवें तुमकां जायते बरें सांगलां किर्तानी 1 ओळ 1, 2, 3. जो मनीस अन्नाड्या सांगता बसाना, अधर्म्या सांगता बसाना. या ऐका ऐका ऐका. जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना. कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना. पथक्यांची वाट धरिना. कोण तो मनीस पथक्यांची वाट धरिना. आणि अधर्म्या सांगता बसाना. कोण तो मनीस अधर्म्या सांगता बसाना. बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. हे कितें सांगता? तेंच घट्ट धरता आनी संतोषता. आणि दीस रात ताजे धर्मशास्त्र नियाळता. कोण सरेस्पराचें धर्मशास्त्र दीस आनी रात म्हणल्यार बरी नियाळता आनी पाळटा. तो बागी. तो मनीस भागी. आमी हे नियाळच्या बदला बरें करून पेपर ओमते उदारण करून सगळें मागीर वयपंद आयकून पळयता कांय बरें दिसता गी म्हणून. तो मनीस भागी. देवाचे उतार कोण नियाळता, देवाचे उतार कोण पाळता, तो मनीस भागी. आनी तो फळ दितलो. कशें? मुखार ऐका मुखार ऐका. तो वळत्या उदका देगेर लायलेले एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता. फळ दिता. बरो मनीस फळ दिता.
देखून फळांनी रुखाक तुम्ही वळखा, फळांनी नाही. फळां मस्त पडटात. फळांनी रुखाक वळखा. खंयचो रूख फळ दिता म्हण हर एक मनीस एक रुखाक समा. आमकां रूख कळना गी. ह्या पपाय रुखार कितले पपाय आहात? 3 आहात. ह्या पपाय रुखार कितले पपाय आहात? 100 आहात. ह्या केळम्यान केदो गडाय घाला? हो, व्हडलोसोच घाला. 300 केळी आहात. आनी एका केळम्यान कितलो गडाय घाला? ल्हानसो चक्कट 2 मात्र आहात. समजना गी? समजना? दोळे आसल्यार समजाता. खंयचो रूख कितले फळ दिता म्हण कळना? खंयची गाय कितले दूध दिता म्हण कळना? हें बरें कोत्ता तुमकां. म्हणल्यार बरें मेजून चड दिल्यार चड मेळटात म्हणून बरें मेत्तात. हें कित्याक आमकां कळना? हें कित्याक आमकां कळना? देखून कितें वाचलें? 17वी आनी 18वी वळू. तुमचो द्वेश आनी तुझ्या काळजान तुझ्या भावाचो द्वेश करी नाका. द्वेश करी नाका. तुझ्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दे. हे परी तू ताका लागून अपराध वावोवचो न्हय. आतां फळां म्हणटाना सारकीं फळां आसात. ह्या रुखाचीं फळां ही, त्या रुखाचीं फळां ती. घालात घरां बरोवन आवसवर 5 वळ 21 आनी 22 19 तावन 22 गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 to 22. पाड रुखाचीं फळां कितें, बऱ्या रुखाचीं फळां कितें? ऐका. गॅलेशियन 5:19. रक्त मांसांतल्यान उपजाता ती कृत्यां स्पश्ट वळखूं येतात. पाड रुखाचीं फळां ही, पाड मनशांचीं फळां ही, वायट करतल्याची फळां ही कितें ती? व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोसडेपण, बोंब्या पुजा, माट, म्हणटा दुस्मानकाय, आनी दुस्मानकाय, झगडे, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, दंड. फळां ही फळां बरी पाड. बरी फळां ही पाड. आतां बरी फळां कितें ऐका? पूण आत्म्याचे फळ ही फळां आतां पळया. हांगाय फळां आसात, हांगाय फळां आसात. ही फळां ही कितें ती? मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण, स्वदमन. ही फळां आसात. ताज्या फळां आसात. आनी ही आसात कुसुल्लीं आहात. आतां कळटा गी ना खंयचो बरो खंयचो पाड म्हूण कळना गे? ना गे? ना गे दोळे आमकां? ना गेल्ली जानवाय? देखूनच भाव भयणीनो, देवाचें उतर कितलें सोंपें. देवाचें उतर कितलें सोंपें. सगळ्यांक समजोवच्या रितीन. आनी कितें समजा सारकें मागीर देवान दिल्ले सैत्य दाखल्यात ओपाऱ्यात. जेजून दिल्ले ओपाऱ्यो तो कितल्योशो आहात. ताका कुडसून हांव कितल्यो तुमकां ओपारी दिवन सांगता. समजना? फळ पळोवन रुखाक वचून वेंग मारा. फळ पळोवन रुखाक वेंग मारा. तुमच्या दोळ्यांक दिसतात फळां. बरो रूख खंयचो, पाड रूख खंयचो. त्याच मानून बरो मनीस कोण, वायट करचो मनीस कोण. कोण देवाक मानवाला, कोण मनशांक मानवाता. सारकें समजून घेया. देखून कितें वाचलें? 17वी आनी 18वी वळ. तुजेच लोकांच्या भुरग्यांचे फारीकपण घेनाका. देखून पळया न्ही गे, फारीकपण घेनाका. तें हाजे पयलीं सांगलां फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून. देवाचें उतर काण दिला. फारीकपण घेनाका म्हणलें म्हणजे ती शिकोन आसा. ऐका ना, फारीकपण घेनाका. आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरी नाका. कोणाय विरोध राग नाका. पूण सूख दाखोवन दी म्हूण पयलें सांगलां वय मू. ती सुतांनी सूख केल्या म्हणून तुवें हांगा दवरल्या जाता. सूख केल्ली दाखोवन दी वय मू. पूण राग दवरी नाका. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्या सोय मोग कर. देखून अवकाश मेळ्ळ्यार ताका कुमोग कर. अवकाश मेळ्ळ्यार ताका आदार दी. पळया न्ही गी. देखून भाव भयणीन वडोले हांवें तुमकां सांगलां कितें देवाक मानवाता तेंच केल्यार आमकां देवाचो भरपूर आदार आसा, आशिर्वाद आसा. हेंच आनीक एक गुण आयच्या
वांजेलांत आमी आयकले मातेवस वांजेला अवस्वर 5 आनी वळू 30 आनी 8 तावन 40 आनी 8. मॅथ्यू 5:38 to 48. दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगले तुमी आयकला. हे पयलेंचे आदी एकल्याचो दांत गेले आनी एकल्याचो दांत काडचे वय मू. तुवें एकल्याचो दोळो कुंकून काडले तुजो दोळो कुंकून काडचे वय मू. तें आतां चलता पूण देवाच्या भुरग्यांक न्हय, तें देवसाच्या भुरग्यांक. देवाच्या भुरग्यांक कितें शिकयलां? पूण हांव तुमकां सांगता हें शिकयलां. पूण देवसाचे भुरगे आनी कितें तेंच करनासात. दोळ्याक दोळो दांताक दांत. आतां हें आसा तूं एकल्याक जिशे मारल्या तुका जिशे मारता पब्लिकली. पण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोळ्यार धप्पड मारीत जाल्यार गुण तुजो दावो पोळोय ताका दाखय. निंगी पळया निंगी. देवाच्या भुरग्यांक देवा सशी वचोंक देवा बरी जावंक भाव भयणी न्हय तुका आनी म्हाका आपोवणें. आतां हांवें सांगचें न्ही. आमच्या मतिकेजे देवा सशी आमी वचाचे, देवा सशी आमी पावाचे, देवाच्या राजांत आमी सदां काळ संतोश भोगचे जाल्यार हांगा इतलो त्याग सॅक्रिफायस करीचे. कोणें तुका बोल्याक मारला जाल्यार आनी एक पोलो दी म्हणटात. हांगा आमी केदाळ दिता, हांगा आमी पोलो केदाळ दिता. ह्या पोल्याचेर कोणी किस दिल्यार वय दाखयता आनी एक मेळोवन दी म्हणून. नाजाल्यार अवकाश बरो पळयता. क्रिस्मसाच्या राती सक्कड विश करतात न्ही, हांव वचून विश करता म्हणून आरोन धरतात, पटलोन धरतात, बरो अवकाश धरतात. खरो मोग न्ही, आबलेसी मोग. तें करूंक आमकां कोणी सांगायचें म्हणना. देवाचे उतार सांगता कोणें तुका वाजयलें आनी एकी पोलो दी. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेळोय ताका व्हरूंक सोडो. तुजो दगलो जाय म्हणटा, तुजो वांटो जाय म्हणटा. आदल्या हांगा बाबा मॅक्सीन इतली बरी साक्ष दिली वय मू. ताचे वर केसी केल्यो, ताच्या जागो भितर घालो, जाग्यांतलो मारो केलो, निमाणे ताणें केलें सगळें वर. म्हाका कांय नाका, म्हजो देव पुरो. वय मू आज हांवें कालें केलां सगळें बांदिलें. पोर रेतीर मंदिरां पोर वरा तुमकां कितली न्हय पुरा वरा. आनी कालें जाल्यार इसारा, आनी कालें आसा जाल्यार तिया. आमकां कांय उणें हांवें कोणा घट्ट धरलां? देवा घट्ट धरलां. ताजे कडेन कांय उणें आसा की? देखून हांवें तुका जायते फावटी सांगलां 21% म्हाका अटॅचमेंट ना. हांवें केल्लें म्हणून, हांवें दीस रात वावरला म्हणून, हांवें खंय तर मागोन भीक मागून हाडून घाला म्हणून. हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार भाव भयणीनो, तें घट्ट धरून रावलें हें मेळटें गे म्हाका. हाडू जातें गी. इतलो उजवाड, इतली शांती समाधान, इतली कृपा आदार, इतलें म्हाका धैर्य बळ, इतली जनवाय गिन्यान समजोनी, इतली चुरुकाय, इतलें तरणाटपण म्हाका मेळटें गी. म्हजे पुरे केस पुरे पिकोवन हांवें म्हातारो जावन वता आसलो ना. तुमकां कळना. देखूनच कोणी व्हरता वरा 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 वर वर पोरणे गेलें नवे. तें तुमकां कळना. तुमी पोरण्यांचो काणी घेवन दवरून घट्ट धन रावल्यात. पोरणे आसल्यार व्हरूंक दिल्यार ऑप्शन तूं नवे येता. हें नाकात. कोण हांडिता? एल्लो हांडिना, तो पोरणे व्हरून गेला. देव हांडिता. तुज्या बऱ्या मनाक तुका बऱ्यांतलें बरें दिता. ओगी पळय आयका. कोणी अधिकारी तुका बोळ करून 1 मैल सोलोंग करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैला वस. पळयान गे तुजेर कोणी अहंकारान या क्रोधान या मत्सरान रागार या द्वेषान तुका 1 मैल तुज्या कडल्यान चलयता. भियेनाका. घट्ट जेजूक नियाळ आनी बरें करून चल ताजे सांगाता. पुरा आसन ताका जाता तुका न्ही. कित्याक? तुजे सगळें कोण आसा? तुका उखलून धरून व्हरता. ताजे सगळें कोण आसा? ताजो मांव व्हरता, ताका बरबरीत तूं ओडून व्हरता. समजना तुमकां? खरंच जाता कोणाक? ताका. जेजू घट्ट धरला म्हाका खरंच? म्हाका घाम? म्हाका पुरासन ना. कित्याक? तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता,
शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. बंदण्यात आसले सिलास आनी पावलो कौजेल्ले गे शर्मेल्ले गे बदलाक शर्मेल्लो कोण, कौजेल्लो कोण, गाबारलो कोण, तुमकां खबर ना. Acts chapter 16 verse 31 ऐका न्ही. ताच्या पयलें 30. तो गाबारला, ये बंदन आसले गेल्यात, आतां कितें जातलें, म्हाका फाशी जातली, म्हाका धरतले, म्हाका भितर घालतले, म्हाका कुडयतले, ते आसल्या जाग्यार हांव येतलो म्हणून तो गाबारता आनी ताका तो जिशी मारूंक पळयता. ऐका. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडन तांच्या लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीचें. ताच्या पयलें 28 वास ते नातले पळोवन तो घाबरता. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान भोवमान म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका. तो तालवारी नाश करून पळयतना पावल ताका म्हणटा, त्या कोणाक म्हणटा, त्या जैलाराक म्हणटा, तुकाच तूं बादा करून घेनाका, आमी हांगा आसा. घाबरलाय तूं, भियेलाय तूं, आनी सांगू ना तुका खरंच तुका. देखून कोणी अधिकारी तुका वळून व्हरता जाल्यार तुवें तुज्या जेजू घट्ट धरल्या तुका पुरो आसा न, तुका 1 किलोमीटर चड चलयले म्हणून, तुका 1 म्हयनो चड राखयले म्हणून तुवें भिवची गरज ना म्हणटा देवाचे अवतार. बदलाक तूं ताजे कडेन झगडटी जाल्यार तुका 1 मैला बदलाक 1 म्हयनो सदांय चलोवंक खात. म्हळ्यार इल्ली ससनी काय, तुझ्या ससनीकाय वरवीं, तुज्या बऱ्या मना वरवीं, तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तो अचानक अरे हो मनीस अशें कितें कशें साध्य. आतां जैलार विचारलें न्ही, तर तुमी बचाव जाल्यात, कशें बचाव जाल्यात. हांवें बचाव जायचे जाल्यार कितें करीचें, तूं आनी तुजें घराणें. 31 सम्या जेजूचेर बवार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजें घराणेंय बचाव जातलें. आजी तेंच सांगचें भाव भयणीनो, सगळ्यांक सोण सगळ्यांक सांगून ये आसम्या सरशी, तूंय बचाव जातलो, तुजें घराणेंय बचाव जातलें. बिझनसान चलवला ये जेजूच्या पांयां तळा, तूंय बचाव जातलो, तुजें घराणेंय बचाव जातलें. पिडेस्त जाला ये जेजूच्या पांयां तळा, कळनासतना तूंय बचाव जातलो, तुजें सगळें कुटामी बचाव जातलें. दुस्मान तुका नडटात घेणटात, तुका दोस्तात ये जेजूच्या पांयां तळा, तूं हांगा जेजूच्या पांयां तळा आसल्या बरी थंय दुस्मान पुराय दुस्पाडटात. तांच्या मदें काच्चार जावन कशी AIDMK जाल्या आनी 2 पार्ट्यो तशी जातात 2, आज बश्यो 4 जाल्यात कोणा. कशें कालच्या आपल्या वांजेलांत आमी आयकलें आनी तूं पयले वाचपान बाबेल ते टावर बाबेलाचे बुरूज बांदतना देवान कितें केलें, घुसपट गोंदळ हाडलो वय मू. पयलें ते सकडी एक आसलें वय मू, मागीर कितें जालें सगळ्यांक दुस्पट आयलें. कितें जालें, तांचें बळ मोडलें. तेच जाता आमच्या हांगाय जाल्लें तेंच. आमकां पळय कोणें पळय दुस्मानांनी आडयलें हांगा, मागीर कितें जालें तुमी जाणात की, तांचे मदें ते दुस्पटले, 1 आसले 2 जाले, 2 आसले 4 जावन मागीर ते पिसाळ्ळे आनी आज पिसलो तात, पिसाळ्ळे आनी उसाळ्ळे. कोण करता? आमी केलें गी, तुमी केलें गी, हांगा कोणी केलें गी. आपशेंत पिसाळ्ळे, आपले आपशेंत पिसाळ्ळे आनी आतां सगळे उसाळ्ळे. पानंदे उरल्यार वाचल्यार तुमकां बरें गोत्ता आसा. कोणें केलें हें पुरें करचें कोणें? देवाचें उतर सत माना, तो सगळें करता, शांत राव, सगळें करता. आनी कितें, तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उसने दी म्हूण मागतल्यांक पाट परती नाका. देखून पळया, मागतल्यांक दी, कांय उणें जायना, गरजेवंतांक दी, तुजे कडेन उसने विचारतल्यांक दी, तुका उणें जायना. उदार म्हणून तूं दी, पूण दितना तो तुका वाटेन दितलो म्हूण तूं चिंतून दिनाका मात. कोण तुका दितलो? देव तुका खंडीत दितलो. तुज्या बऱ्या मनाक, उदारपणाक, तुज्या कालतेपणाक खंडीत देव तुका दितलो. आनी अशें सांगल्लें तुमी आयकलां,
तुझ्या पेल्याचो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर. पळय न्ही बाबा कशें जेजू बदलावन हाडटा. पयल्याच्यान तें सांगिल्लें जाल्यार मालगड्यांनी सांगिल्लें जेजून सांगिल्लें जाल्यार आज बदलावन येती की देखून हांगा सामकां विसरचे. आमच्या पुर्वजांनी सांगला, इतल्या जाणांनी सांगला, पाद्रीन सांगला, माद्रीन सांगला, आनी कोणे विकारान सांगला, आनी कोणे सांगला म्हणून तेंती कट्ट धरले. आज जेजू कितें सांगता सबार जाणांक हें कळीत ना. वय आसलें पयलें आसलें पेल्याचो मोग कर दुस्मानाचो द्वेष कर म्हण पयलें आसलें. पूण आतां जेजू कितें म्हणटा. पूण हांव तुमकां सांगता बदलिला. जेजून येवन बदलिला. संवसाराच्या सगळ्या देवान बदलिला जेजू मुखांतर. हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. तुमकां ल्हानसो दाखलो दिता. आमकां हांगा मस्त त्रास दिले न्ही. त्रास दिल्या वेळार हांगा मुस्तदानाचे त्रास आमकां जाल्ल्या वेळार हांगा त्या पावसान पुरो रोमोन आमच्या काय दुस्मानाचे कार थंय रोंबुल्लें. हांव नातलो आमी बश्यो गोंयांत गेल्ले. फाटी आयिल्ल्या उपरांत आमच्या भावांनी हांगा सांगाता मेळोन आनी तांणी सांगाता मेळोन ताका वचून ताजें रोंबुल्लें कार केदान पडलें कार काडूंक चोकडांनी मेळोन उखलून लोटून कशें ताका काडलें. आनी कितें केलें बरें जालें. आमकां हाडपाक दिल्लो न्ही तुजे पांय मोडले म्हणून वय मू ना गे कितें केलें वचून तांणी. पूण मात्र न्ही ताजे उपरांत 4-5 जाणां 6 जाणां भावांनी मेळोन कोणें सांगून आतां तांणी आनीक शुक्रारा मागणें जाल्लें हांगा आयिल्ले बाटयो आनी कोरें पिकास काडून ते पुराय कोणी पडल्यो ताणें बदल्यो. आमच्या दुस्मानाक बरें करून वचून येवंक वय मू आमी कांय तांकां वायट केलें गी. मागीर आपशेन तें तांकां कळलें गी ना. आमी हांकां वायट करूंक पळयता तें आमकां तितलेंच. देखून भाव भयणीन आमी त्यो वाटो तरीचे. देखून तो रोमाकारान पयल्या पत्रां 12:21 सांगता वायटाचेर जैत जोडूंक वायट आदारल्यार जायना. ऐका रोमन्स 12:21 रोमाकारान पयल्या पत्रां 10:12 आनी 21 देवाचें उतार म्हणटा वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक ह्या वायट आदारून तुमकां सोलोवंक तुमी सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या आदार आनी वायटाचेर जैत जोडा. पोरेकलो भाव म्हाका म्हणालो एकलो आसा ते आमच्या तेंत तो कोणी आसल्यार तो आसना. पयलें आमी चिंतताले आमी आसल्या काय तो आसता कोण ना म्हणून. तो एकलो धाकटेर तेंत आसा आमच्या थंय घरा लागींच. तो सिरियस देखून हे दीस कितें गेलें आमच्या दिसांत ताका हांसो दिलो खंय वो आसल्यार तो आसना खंय. तो सिरियस पळोवन आसा खंय. ताका हांसो दिवन ताजो हांसो कांय बदलनात. उट्ट गुणां काडटा ती धरू तशें लाग तशें सोडा. तूं हांसोन मागीर तो म्हणूंका वो तुका ताका पळोवन आसताय म्हणून मागीर तुज्या फाटल्यान येवंका न्ही. देखून भावा भयणी तशें न्ही. हांगा कितें आसा कोणी एकलो वायट करता म्हणून हांवें तुमकां सांगलां तो गोंगता म्हणून तो पातर उडोवंक गेल्यार तो आनी किसड गोंगता वय मू वय की न्ही ना गी. पळया उडोवन पळया पेटो गोंगता म्हणटा ताका आनी 4 पातर उडोवन पळया कितें जाता चड गोंगता गी ना बदला ताका गोंगता म्हणटा तेंच सोडून तुमी सिदा केल्यार आपशांत रावता न्ही गी. तो आनी कोणी येता गी म्हणून राखोवन रावता ताका गोंकूंक पळ्या न्ही गी. देखून तो सबार सांगते आमी शिकयत कितलें बरें करून शिकयत पळ्या न्ही गी. देखून देवाचें उतर म्हणटा वायटाचेर वायटा वरवीं जैत व्हरूंक जायना. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. वायटान वायटा वरवीं पाडा करूंक जायना. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. तितलेंच बरें करूंक शिका. मुखार ऐका आयच्या तूं वांजेलांत मुखार ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता पेल्याचो मोग कर दुस्माना खातीर माग. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. म्हळ्यार सर्त कितें मुखार ऐका मुखली वळ सांगता 40 आनी 5वी वळ देव सगळ्यांक सूर्य उदय करता वय मू ना बऱ्यांक मात्र सूर्य दिता. ताजें बरेंपण ताणें वगडायलें. देवा ताजें बरेंपण वगडायलें. म्हज्या देवा तूं सर बरो रसना म्हजो न्ही. बऱ्या देवान ताजें बरेंपण केन्नाय वगडायलें खंयची घडी केन्नाय एक पोटी वगडायलें.
ना बरो तो बरोच वयमू उजवाड तो उजवाडत वयमू मोग तो मोगूच वयमू काकलूत ती काकलूत वयमू वय की न्ही म्हणल्यार अर्थ कितें देव बदला ना देवाचो स्वभाव देखून देवाचे भुरगीं आमी त्या भाशेनच तुजें बरेंपण काल एकल्या दोगांक न्ही सगळ्यांकी एकच देखूनच मुखार कितें वाचलें तो आपलो सूर्य जसे बऱ्यांचेर तसे खोट्यांचेरय उदेश करता आनी जसे भाग्यवंताचेर तसे पातक्यांचेरय पावस वत्ता देखून संवसारांत देव कांय पक्षपात करिना कोणाकी करिना सरकार मात कोणाक ते फावो जाता तांकां मात रावका सगळ्यांक आसाय आतां तो बरो देव कोठ्यांक कित्याक सरकार वरिना सवाल न्ही फादर तुमी विचारलें बरें जालें आमकां विचारूंक आमकां धैर्य मेळोना तो देव संवसारांत आशिल्ल्यांचेर पावस वत्ता सूर्य उदय करता तर तसो बरो देव कोठ्यांक कित्याक सरकार वरिना व्हरता म्हण चिंतात गी संवसारांत आसतना तुवें देवा बरी जाल्यार मात्र तो देवाचे कडेन पावताय जायनातल्यार थंय बरे आदारतले मात्र आसात वयमू खोटे आदारतले आसा ते आसल्यार तांकां दवरले लुसिफरान खोटे आदारलेले ताका थंय दवरले खान ताका पाताळाक देखून बरें केल्यार बरें खातालो ना जाल्यार हें खाताले म्हळ्यार अर्थ तेंच अर्थ तत् हांगा तुका आनी म्हाका आमकां बरें करून शिकयता कित्याक सदां काळ बरेंच तुका आनी म्हाका आमकां मेळचें आमी जोडचे खातीर ते हांगा जोडूंक जाताय सदां काळ हांगाच बरें जोडून आमकां रावूंक जाताय ना हांगा जोडिल्ल्या वरी आतां म्हणटा कुवेट काम केल्ल्या वरी गांवांत एक जागो कांय घर बांदून रावयत वयमू थंय काम करनासतना थंय बरें न्हिदोवन काम करिनासतना सांबाळ मेळनासतना आळशी रेडो जावन रावल्या तुका हांगा गांवांत एक घर कांय येवन जाताय आयल्या फाटी येताना खंय येवन रावाचें रेल्वे स्टेशनांत वयमू नाजाल्यार बस स्टँडांत वयमू तुज्या घरा तुका रिकना ते काम केलें पळय थंय खावन मुख दिलें तुका जागो कांय घर बांदूंक जावना आतां पळय वांटे जाल्यार हांगा तुका जागो ना घरा जावन भायर वयमू ना गी त्याच भाशेन भाव भयणीनो हांगासर आमकां तयार केलां बरें या वायट आमी आदारून खंय वसाचें सरकार की कोणाक म्हणून हांगा तर तयार करूंक आमकां हाडलां जेजू सारकें मन आपणावक आनी देवा सारकी कितें म्हणटा तें भाग्यवंतपण आनी पवित्रपण आपणावन एक दीस सदां काळ ससण्याच्या ससनाक निरंतरी ताचे सवय आसच्या खातीर हांगासरच आमकां आसून रावून जियोंक धाडला पूण हांगासर आमी शाश्वीत आमी बरे जावयेत आमच्या संत कुशीन आमी वय बरें जाल्यार खंय पावता बऱ्या जाग्यार पावता पाड जाल्यार सांगा बरी मासली मार्केटीक येता कुसली मासली साऱ्याक वता वय मू तुमच्या घरा कुजनाक येता समजाता न्ही बरें समजाता देखून विंगड करच्या खातीर धरतना पुराय धरतलां बरी मासली नाका जाली मासली पुराय उदकांतच आसा वय मू थंय विंगड केल्या की ना धरिल्ल्या उपरांत आनी बरी आसली बऱ्या जाग्याक वायट आसली पाड जाली त्याच भाशेन भाव भयणीनो आमचे जिवीत ह्या संवसारांत बरें आदारूंक आमकां एक हो अवकाश आनी त्या वरवीं आमकां बसयलेलें तें दायज जोडूंक एक वाट आनी मुखार तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात तितले सुंकागारी करतात न्हय तुमच्या भावाक मात्र तुमी सलाम करता जाल्यार हेरा प्रस कितें वर्ते तुमी केल्ल्या बरी जालें देखून भाव भयणीन आमी संवसारी संबंधांत रावचे न्ही सर्गीचो संबंध आपणावचो देखून हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां सरकार आमची समळी कोणी नात क्रिस्ताक वळखतालीं क्रिस्ताची मात्र उट्टू आसात क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे मात्र ते सांगता मेळटात देखून संवसारांत आसतना सगळें कुटां आमचो जेजू थंय म्हणाली की संवसारांत हांव शांती हाडूंक आयला चिंता की हांव कितें घेवन आयलां तलवार घेवन आयलां बापायक पुता विरोध आवयक दुवे विरोध विंगड करूंक आयला वय मू म्हळ्यार अर्थ कितें तें विंगड जाता की हांगा क्रिस्त सभे एकवटल्यार मात्र तें आमी सदां काळ क्रिस्त सभे एकवटता देखून कोणी कितेंय म्हणून देखून अवकाश हांगा थंय गेल्या उपरांत अवकाश संवसार सांडिल्ल्या उपरांत अवकाश ना खंडीत ना पूण हांगा आसतना आसा
देखून तो दुबळ्या लाजाराक आनी ग्रेस्त मनशाची वपार आयकतना अब्रामाक उलो मारतात ना कोणी वचून दिना तांकां सांगूंक देवान धाडलेले आसा तांकां ते आयकून दीत. देखून संवसारांत हांगा पुराय तयार करूंक आमकां देवान दिले उतार आसा. देखून तुमच्या भावांक मात तुमी सालाम केल्यार कितें फायदो. चुकाकारी तशें करतात न्ही गे. आनी तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जाय सर बरी. देखून भाव भयणीनो सर बरी काल एका वाटेन मात्र न्ही अरे एका रितीन हें केदाळ जाता आमकां जेन्ना आमी संवसारांत वडोला हांवें तुमकां सांगलें कोण आपल्लो कोण पावलो कोण हें ना आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो तसलो संबंद क्रिस्ताचो संबंद. क्रिस्ताचे एकवट असलेल्यांक मात्र आमी वाचता कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3:12 तुमी विसलेली परजा देखून देवाक मोगाची देखून दाहळ्याची करणी करा कणवळ्याची करणी करा. ऐका कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3:12 देवान विसरून काडलेली तुमी देवान विसरून काडलेली आमी पवित्र आणि ताका मोगाची देखून कणवळ्याचे देखून पळया न्ही कोण देवाक मोगाची कोणाक देवान विसरून काडला तांणी कशें आसा जे तांकां कणवळ्याचे दयाळाचे दीनपणाचे मोवाळाचे आणि ससनिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. देखून मदर तेरेसाक तेंत आसलें मदर तेरेसा ती मोवाळ्याचे ससनिकायेचे दीनपणाचे काळीज आसलें. देखून सगळ्यांक कितें देवाचो मोग दाखयलो. दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक ल्हानांक व्हडांक विधवेंक अनाथांक बेकाऱ्यांक तशेंच मार्गार पडून आसल्ल्यांक सगळ्यांक कितें एकच रितीन पळयलें. आनी एकामेकाक ससून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. देखून ससून व्हरा कारण आसा जाल्यार बक्षिया. तुमी दिता ते बक्षाने सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षाने बरी जावं. देखून काल की कोण एक दिले एक ते आयकून हांव बक्षिना म्हणटा हांव ती गोंया रेत्रे वेळार गोवा मुखार्त म्हणटा हांगा रेत्रे येवच्या पयलें मोर रे तूं म्हणटाली खंय मेल्यार तुका बक्षिना म्हणटाली खंय. पोर म्हळ्यार आतां सुमार 8 वर्सां जावन रेत्रे येवन तूं पोर गोवा मुखार्त म्हणटा म्हज्या गोवाक हांव तशेंच म्हणटली फादर तो मेल्यार ताका बक्षी नासतना हांव मरता म्हूण सांगिल्लें फादर. पूण आज तशें न्ही फादर देवाचें उतर आयकून तुमच्या बक्षण्याची ते शिकोवन आयकून म्हज्या घोवाक बक्षिलां फादर. आज म्हजो तुगो म्हाका ताच्या स्कुटरार बरें करून आपोवन हाडटा फादर. आमी दोगांय सांगाता येता फादर. आतां मेल्यार दोगांय सांगाता मरता फादर. बक्षिलां पयलें बरें बरसिल्लें कुडसिल्लें आतां बरा बक्षिलां. कित्याक कोण आयला पयलें बक्षूंक ना कोण बक्षूंक सोडिनातलो मांव. आतां कोण आयला बक्षूंक हां पळया न्ही की जेजू सारकें मोन तुमचें जाताना जेजू सारकें काळीज तुमचें जाताना जेजू सारकी जिणी तुमची जाताना आपशंत कितें करतात बक्षितात. देव बक्षिता वय मू ताजे सशें आयिल्ल्यांक बक्षिता येनातल्यांक बक्षिता गे ताजे काकळून मागल्यांक बक्षिता वय मू. देखून बक्षानाची ती बरी शिकोवन आसा. ऐका जुदासाक जेजून बक्षिले ते जुदासाचो ताणें मोग करूंक ना वय मू. आमकां बरें सांगता जेजू तुमी बक्षिया म्हणून जेजून जुदासा बक्षिले जेजून बक्षिल्लें पूण ताणें बक्षाने आपणावंक ना. जेजू ताजे राग कितें आसा तें जावंक सोडा म्हणलो जेजू मू. तो कितें करूंक वता ताका करूंक सोडा म्हणलें वय मू. वय जेजूक ताजे राग आसा जाल्यार हांगा दोगां अंदान ताका बांदून गेला हात पाय बांद आनी ताका कातरून उडया म्हणटा वय मू. ताका करूंक सोडलें. देखून बक्षून आमनी ताणें तशें केल्यार जेजून ताका बक्षिलां पूण ताणें बक्षाने ताचें कन्न घेवंक ना आपणावंक ना. जेजू बक्षिता काकळू दाखयता ताजी काकळूत व्हरती म्हूण कळल्यार ती काकळूत आपणावंक तो जेजू सशी येवंक ना. देखून देव तुकाय म्हाकाय निमाणे कडेन जाल्यार तो बक्षिता पूण आमच्या अहंकारान आमी देवा तें परतून देवाची काकळूत मागना जाल्यार ती काकळूत ताजे कडेन उरता. देव काकूलदार तुकाय दिता म्हाकाय दिता गेल्यार मात वय मू तो येवन म्हणटा गी तो येवन म्हणटा गी जर म्हजी काकळूत म्हणून ताजे सशी गेल्यार मात्र मेळटा. देखून आमी गायता काकळूताची खेदी व्हरती बेरमोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलुंद
आपल्या रक्तान ताजे सशी गेल्ल्यांक आरयता, ताजे सशी फाटी आयिल्ल्यांक तो वेंग मारता, आपल्या शेल्यान तो तांकां वेंगता, आपल्या रक्तान तो ताका नाणयता. देखून ताजो मोग सदां काळ बाळटा. देखून तूं गळाय करिनाका बाबा, जेसशी येवंक गळाय करिनाका भयणी. देवाचे काकलूत आपणावंक जोडूंक, देवाचो मोग आपणावंक जोडूंक, आनी मात्र न्ही ताका मानवाता तें करूंक आमी फाटीं सरचें न्ही. बदलाक देवाच्या उतरा प्रमाणे चड आनी चड आनी चड आनी चड बरेपण आदारूंक आमी खुशी व्हरची. ते बरेपण आदारलेल्या वरवीं बऱ्या जाग्याक आमी पावतल्या, बरें मरण आमी मरतल्या, बरें कोण पळय बरें जियेता ताका बरें मरणी मेळटा वय मू. जशें जियेलोय तशें मरता म्हणटा वय मू. जशें जिवन तशें मरण म्हणलें बरोवन आसा वय की न्ही. देखून बऱ्या मनशाक खंडीत जावं हो संवसार लेखिना जाल्यार व्हडली देवदूत येवन ताका सरकाक उखोल व्हरतात म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून भाव भयणीनो जितलें बरेंपण आदारूंक आमकां जाता तितलें बरेंपण आदारूंक आमी खुशी व्हरया, देवाचो आदार मागया, देवाचे उतार सत मानया आनी बऱ्यापणा वरवीं आमी हो संवसार जिखूंक देवाची कृपा जोडया. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेत सभाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा, जसो तूं सर बरो तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी सर मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत तशें बोगनांत आमी कशा सर कामां आनी बरीं जावंक आनी जें कितें आमी करता तें तुका मानवच्या रितीन करूंक तुजो आदरणी आशिर्वाद दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वाचूंक फावो. ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्याच्या अंखाच्या उदारान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून ते देवतांनी सर समेज भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव ताका जय. सर्गे तुका जय जय. सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दी समर्पणची. तेच परी जवान जाता आनी काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेज मनशां पासून ते वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. भावार्थ सुगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जायला, जेजू नव्यान
बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणा समय भक्तीपणे उडास करता व जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रक्रिये प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सडवंदार म्हणून वळखल्या सर भावाटण्या सवे देवाचे परजे सवे त्यास एक वडान सदांच तुमकां दवर त्यास दैविक प्रिती मोगान सदांच आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लोत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर्स जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार मरे देवाची म्हाज्या संगाती भगवान धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातर मोरणांतले मारेकार पिड्या शिड्यांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले सर ताच्या काळोखांतले संवसारी सर जनवयांतले सदांच तुमकां निवार मात्र न्ही ह्या संवसारांत ह्या जिवितांत आमकां सदांच तुजी खुशी करूंक तुजी खुशी करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद तशेंच तुवें बसयल्ली ती काकलो तूं आमकां दाखय सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर नत्रेकतेल्यांक तुझ्या उदारका कडे सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची ती शांती समाधान तो एक वट सदांच तुमचे सुवें आसूं तुमचे सुवें आसूं एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे म्हणजे ताच्या परजेचे ताका वळखल्या ताच्या भुरग्यांचे ताचे तें पवित्र जाल्या भाग्यवन जाल्ल्या समेस्तांची तो काकळूत करता मात न्ही तांची पातकां तो बक्षिता तें सतत मानून ह्या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेता तर खरेंच आमी सुभागी सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे कांय सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळून सुमिया तुजो मोग करता तुज्या मोगान हांव जियेता सुमिया तुजो मोग करता तुज्या मोगान हांव जियेता खंतपोणी भक्तीपोणी तुज्या सेवेक हांव रावता खंतपोणी भक्तीपोणी तुज्या सेवेक हांव रावता आसरो म्हजो आदार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व प्रार्थुया सर्गीच्या भोवमोगळ्या बापा सदांच तुज्या मोगांत आसूंक रावूंक आनी जें कितें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां तेंच करूंक बरें करूनच तो गेलो म्हणटा तुजें उतर आमी आमच्या जिवितांत सगळें बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी हें मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे
सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आम्ही सेवच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आणि सर आमच्या कामाचेर वावराचेर आपला आशीर्वाद घालो वसोनी आत क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा